मोगळा सोम्या तुज्या हातांत आमकां समर्पण दिता. ही बायबल स्टडी हांगासर आमी कितें अध्ययन करूंक वेता, शिकोवंक वेता, ताचेर तुजो हात दवरूंक पवित्रत्म्या आमी मागता. तुजें प्रेझन्स दिवंक, तुजें उगडापण दिवंक, तुवें हातोटी घेवंक हर एकाचेर आनी तुवें सांबाळूंक, तुवें आमकां शिकोवंक इवन हें माध्यम तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुजें उतार आमच्या काळजांत तें तूं प्रकट कर सोम्या. आनी कितें शिकोवंक आसा गी आमकां सभा जावन मुखार वचोंक मागण्यांत ह्या सभेचें दर्शन तें नीज आमचें पळोवंक आमच्या विंगड विंगड जाग्यां खातीर मागता आसतना आमी कितें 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 आमच्या काळजांत तुवें एक बर्डन दिलाय, भार दिलाय, आत्म्या खातीर जावं दी ह्या हेर संगती खातीर, आमच्या दर्शना खातीर कशें आमी मागोवंक तूंच आमकां साध्य कर. शिकय आमकां. आमचे कडेन आमी शिकता आसतना ध्यान करता आसतना, उतार पळयता आसतना आनी डच शीट्साचे ताचे आलोचना आनी ताचे तावन पवित्रत्म्याक उलोवंक आमचे कडेन आमी सोडून दिता आसतना सोम्या आमच्या सन्निवेशांत तांतली सतां आमकां शिकोवंक तूंच आमकां प्रकट कर. आमकां तूं चलय मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. सो आज आमी मागणें करूंक थँक यू जेजस. सो आज आत्म्यांक प्रसूत करचें मागणें या जल्माशें करचें मागणें तो विशय घेवन आमी ध्यान करया. ओके, थोड्यो संगती. सो आमी सबारपोटी प्रसूतपणाचें मागणें, प्रसूत जावचें मागणें अशें पुरा आमी म्हणून आसा. आनी डच शीट्साचे थोड्यो आलोचन्यो ताणें भोगुल्लें आनी ताका पवित्रत्म्यान शिकयल्लें त्यो थोड्यो संगती आमी पळोवया. थोडीं उदाहरणां, थोडे साक्षी, थोडे टेस्टिमनीसी आमी पळोवया. देवान मनशाक बचाव करचे विशीं या साल्वासांव दिवचे विशीं डायरेक्ट खंयसरी एक मागणें कशें करचें ह्या खातीर मागा म्हणून सांगल्लें जेजून जावं दी, नव्या तेस्तामेंतान जावं दी. खंयसरी आमी डायरेक्टली स्पश्ट तरान एक सांगल्लें आमी खंयसरी पळयना. रावंड अबावट ह्या दुसऱ्या सांगून तें आमी करूंक वेता जाल्यार आनी आमी मागता जाल्यार सोम्या ह्या म्हज्या भावाक बचाव कर, ह्या म्हज्या इश्टाक बचाव कर, म्हज्या घरच्या सांद्यांक बचाव कर, हे सकट आमी मागता. पूण जेजून खंयसरी तशेंच मागोवंक, त्या रितीन मागोवंक आमकां खंय सांगल्लें आमकां खंय मेळना. डच शीट्स म्हणटा आनी हांव चिंतूंक पडटा आसतना म्हाकाय तशें भोगता. पूण आमकां खंयसरी देव दाखोवन दिता जाल्यार, देवाच्या उतरान खंयचेंय दाखोवन दिता जाल्यार आमी तें पळोवयात. पूण आज डच शीट्सान सांगल्ल्या त्या आलोचनांनी हांव मुखार वचूंक आशेतां. आनी देव आमचे सांगता उलोवन दी, आमकां साध्य करून दी. सबार संगती आमी एरिया वायज मागणें करूंक सुरू केलां. एरिया वायज सभेची वाडावळ जावंक आमी आशेतां, आत्मे बचाव जावंक आमी आशेतां. देखून आयची स्टडी त्या संगती विशांती आनी हेर संगती विशांती आमी खंयचेंय मागणें करता, खंयच्या खातीर मागणें करता, तातूंत तिरासाणेन मागोवंक आमकां देव साध्य करून दी, कृपा दिवं दी, अभिशेक दिवं दी, आमकां उगडापण दिवं दी आनी बळान यूज करून दी आमकां असले कडेन. ओके, आदल्या बायबल स्टडींत आमी पळयलें ते गडी घालच्या विशांत, सुरक्षीत गडी आमी रसच्या विशांत, आमच्या कुटुंबा बोवारी, आमचेच बोवारी, आमच्या मोगकरच्या बोवारी आनी देवाच्या आत्म्यान आमकां दाखोवन दिता आसतना अवघडा विशांत जावं दी, पिडे विशांत जावं दी, ह्या खंयच्याय संगते विशांत आमी करूंक शकता म्हणलें आमी तें पळयल्या. देखून आज थोड्यो संगती आमी पळोवया. देवान स्वस्त आमकां मागोवंक सांगलें खंयचें या कितें तें बसवणें आमकां दिलां त्या विशांत आमी पळोवया. एक उतार तें कीर्तन 2:8 आमी पळोवया. कीर्तन 2:8. थँक यू जेजस. सातान आमी वाचया. हें बसवणें बापान आपल्या पुताक करचें, जेजूक करचें तें एक म्हणल्यार आमकां कळीत आसा जंय.
ओके कळीत ना जाल्यार ह्या हांगासर हांव तें सांगूंक शेतां आमकां गोत्तू नातल्ल्यांक चडावत आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा साम 2 तें जावन आसा मेसियानीक साम ताचें जेजूक सांगचें तें आनी जेजू विशांत अभिशिक्ता विशांत मेस्साया विशांत क्रिस्ता विशांत सांगचें तें जावन आसा आनी तातूंत 7व्या वचनांत सेकंड पार्ट आतां हांव वाचतां तूं म्हजो पूत आज हांवें तुका जल्म दिला म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितां पृथ्वी शेकान शेक तुजें अधीन करतां म्हूण सांगून तें आपल्या पुताक दायज जावन तें जनांग तो दिता राष्ट्रांक तो दिता म्हूण सांगून तूं म्हजे लागीं विचार तूं म्हजे लागीं माग तुका तुज्या अधीन हांव दिता म्हूण सांगून आनी आज तेंच बसवणें ताची सभा जावन ताची कूड जावन आमी तें क्लेम करूंक साध्य आसा म्हणलें आमी उडास दवरयात ओके पूण आमी कितें म्हळें आरंभार कितें म्हळें गी म्हळ्यार आमकां डायरेक्टली साल्वासांवा खातीर मागोवंक म्हूण न्हू तसलें एक उतार खंयसरी आमकां तें मेळना पूण इनडायरेक्टली अशें असलीं उतरां आमकां मेळटात आनी एक उतार आमी पळोवचें जाल्यार मातेवाच्या वांजेलांत 9वो अध्याय 38वें वचन आमी पळोवयात थंयसर जेजून सांगचें तें सकट त्या लोकां जोम्याचो पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें म्हणून आमी पळयता तें कनवळ्यान भरता आसतना तो गोवळी नातल्ल्या शेळयां भाशेन तो त्या लोकांक पळयत आसतना त्या कनवळ्यांनी तो सांगता पिकावळ येतेच आसा पूण वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या दनया लागीं तुमी मागा कितें करूंक शेतांत वावराड्यांक धाडूंक ओके तें जावन आसा उतार देखून पिकाच्या दनया लागीं पिकावळ येतेच आसा पूण वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा ओके परतुनी साल्वसावा खातीर मागा म्हणून जेजू सांगना ओके सो पूण तो सांगता वावराड्यांक धाडूंक सो इनडायरेक्टली तो सांगता कितें करच्या खातीर जेजू कित्याक आयिल्लो आमकां कळीत आसा ओके जेजू कित्याक आयिल्लो म्हणून कळीत आसा हांव सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी तांकां बचाव करच्या खातीर आयलो म्हणून आनी ती सुवार्ता वचून परगट करूंक शीस करूंक तो सांगता ओके साल्वासावा खातीर मागा म्हूण सांगना ओके पूण ताच्या त्या आदेशांत ऑफकोर्स आमकां कळीत आसा तातूंत तेंच आटापून आसा म्हूण सांगून शीस करूंक सांगतना मार्काच्या सुवार्तेन जावन दी तो सांगता आसतना म्हज्या नांवान सगळ्यांकी बॉक्सनाचे ती बरी खबर बॉक्सनाची ती सुवार्ता पातकांच्या बॉक्सनाची ती सुवार्ता ती व्हरून वचोंक म्हणून तें सांगचें आमी पळयता ओके सो तर आज आमी सबारपोटी ते एक म्हणसो तो शब्द ट्रॅव्हल ह्या प्रसूतपणाचें तें एक मागणें म्हणून सांगून आमी सबारपोटी म्हणटा ट्रॅव्हल म्हणटा आसतना बायबलांत जावन दी हेर एक बायबलांत चडावत ट्रॅव्हल म्हणटा आसतना ते एक प्रसूतपणाची दूख या कश्ट वळवळे ते आटे वेटे त्या विशयांत तें उल्लेख जाता म्हणल्यार आमी समजता ओके सो देखून तो आमी मागण्या विशीं उलयता आसतना आमी कितें समजता हांवें पयलें थोडे फावटी हांवें दुसऱ्यांचे अनुभवान तावन म्हाका जाल्लो अनुभव सांगता आसतना भोव अप्रूप तसलो अनुभव जाता म्हणलें म्हाका उडास येता ओके सो आमच्या डच शीट्साचो फस्ट ताका अनुभव जाता आसतना तो सांगता ताका एक 9 या 10 वर्सां प्रायाचेर ताका तो अनुभव जालो म्हूण सांगता तो आनी तो जावन आसा ताच्या अनसेव्ड आंटी खातीर ती बाचावी जोडी नातली ताची एकली सैरी आंटी ताची आसली ताचे खातीर ह्या 9 वर्सांच्या 10 वर्सांच्या भुरग्याक देव एक विशेष एक बर्डन तो दिता आनी कित्याक हें सांगता गे म्हळ्यार डच शीट्स एक मागण्याचो मनीस प्रवादन करचो मनीस आत्म्यांत ताका देव मस्त संगती दाखोवन दिल्लें आनी ताणें तो बूक बरयला इंटरसेसरी प्रेयर म्हूण सांगून ताचे तो मस्त संगती आमी शिकते आसा आनी हें ताका घडता आसतना तो सांगता तो 9 या 10 वर्सांचो प्रायाचो पूण कितें सकट जालें तें सगळें ताका तें उडासान ना पूण इतलें ताका कळीत आसा तो ताच्या खटल्यार उठता ताका तें सोसूंक जायना ते एक विशेष एक दूख ताका भोगता तो कितें म्हणटा तो सोसूंक जायनातल्या त्या दुखान
दुकान तो रडटा वीपिंग अनकंट्रोलेबली फॉर अबाउट एन आवर तो सांगता सुमार 1 घंटो भर तो ताका एक कंट्रोल करूंक जायनातल्या हातोटींत धरूंक जायनातले तसले एक रडणे ताका जाता दुकान देंवतात आनी तो सांगता देवा कडेन तिच्या सल्वासा खातीर तो मागता आनी मागून जाल्ले क्षण ताका आखरेक ताच्या काळजांत एक समाधान भोगता तो परत वचून न्हिदता आनी तो सांगता उपरांत सुमार त्या हप्त्यांत त्याच हप्त्यांत ती तांच्या घरांत हांव सुमार 1.5 घंट्याची वाट काराचेर वचोंक तितले पयस ती रावताली आनी तिचे फोन येता आमच्या घरा आनी ती सांगता ह्या आयतारा म्हाका तुमच्या चर्चाक येवंक जाय म्हाका हांव येता म्हूण सांगता आनी ती येता आनी त्या आयतारा दीस तिचें जिवीत थंय सोम्याक समर्पण दिता तिका साल्वास हांव येता बाचावी जाता पूण डचशीट्सान कितें ताणें सवाल करचें म्हळ्यार तुमकां उडास आसा जावंक पुरो डचशीट्साच्या त्या बायबल स्टडी हांवें आरंभ करच्या इंटरसेसरी प्रेयर ताच्या बुकाचेर होंदून आसची बायबल स्टडी आरंभ करता आसतना म्हाका उडास आसा हांवें सांगिल्लें सवालां विचारच्या विशयांत आमी सवालां विचारनातल्यार आमकां जापी मेळनात आमी मागणें करचें कित्याक आमी हें करचें कित्याक अशें कित्याक करचें तें आमी सवालां विचारनातल्यार नाजाल्यार देवाच्या विशयांत देवाच्या संगती विशयांत आमी सवालां विचारनातल्यार आमकां जापी मेळनात थोडे फावटी आमकां दाक्षण जाता थोडे फावटी आमकां भिरांत दिसता थोडे फावटी आमी चिंतता ही सवालां विचारल्यार दुसरें आमकां हें कालें कांय गुत्तूनातलें बरी हें प्रयोजन ना इतलीं वर्सां आसा तरी सवालां असलीं सवालां विचारता म्हूण सांगून चिंतात म्हणल्या त्या एका चिंतनांनी आमी थोडे फावटी सवालां विचारूंक आमी फाटीं करता आमकां हाका कांय गुत्तूना म्हणलें बरी जाता म्हूण सांगून पूण सवालां विचारले त्या वेळार मात्र जाप मेळटा म्हणून डचशीट्सान म्हणचें आनी तो कितलीं आमचीं सवालां आसात आमी देवा कडेन विचारी जाय म्हाका उडास आसा पास्टर रॉक एक फावटी म्हजे कडेन सांगतालो हांवें सोम्या कडेन विचारचें आनी मागण्यांत रावचें हें कित्याक आमी पळोवंक शकना ह्या कित्याक देव करिना आतां ह्या आमकां प्रूव जालां कित्याक तसलीं सवालां हांव विचारते आसा समथींग लायक दॅट पास्टर रॉकान म्हजे कडेन सांगिल्लें म्हाका उडास आसा आमी तर सवालां विचारनातल्यार देवा कडेन विचारनातल्यार देवा कडेन आमी जापी सोदिनातल्यार ताच्या उतरांत मागणें करता आसतना देवा कडेन विचारन आमी त्या जापी आमी सोदिनातल्यार आमकां थोडीं सवालां जावनूच उरतात देखून आमी देवा सरशीन ये जाय आमी एकामेका कडेन थोडे फावटी विचारी जाय देव थोडे फावटी एकामेका ताणून उलयता सो हांगासर फाटीं येता आसतना डचशीट्सान देवा कडेन सवाल करूंक सुरू केलें हें म्हाका परतून कित्याक जायना एकटी मात्र जालें न्ही तो एक अनुभव तो रडसो अनुभव आनी तितलो वेळ ते एक बर्डन विशेश रितीन म्हजेर येवन हांवें तें करूंक जालें पूण तवळ कित्याक म्हाका जायना आत्मे बचाव जावची देवा तुजी खुशी न्ही गी तर कित्याक म्हाका असलें तूं अनुभव दिनाय आनी दुसऱ्या तावणी हांवें आयकलां तो विचारता सोम्या कडेन सांगता तो ताच्या मागण्याच्या वेळाचेर दुसऱ्या तावणी आयकलां तांकांय तशेंच अप्रूव केदाळे जाता म्हूण सांगून जर आत्मे बचाव जावची तुजी खुशी वय जाल्यार असलें मागणें चड आनी चड दिवन तूं कित्याक सोम्या बचाव करनाय लोकांक म्हूण सांगून ताचे सवाल आनी उपरांत ताच्या जिवितांत कशें ताका जाप मेळ्ळी म्हणलें तो सांगता आनी तो सबारांत हांव ताका तें ट्रबल आनी हांवें अनुभव केल्ले बरी म्हजो अनुभव कितें जावचो म्हळ्यार आजय म्हाका तशें जालें आयच्या दिसा आमच्या एक भयण आमची ती प्रेयर लीड करताली आमच्या पास्टरांच्या मिटिंगांत आज तिणें करता आसतना म्हाका तें तसलें एक आटेविटे दूख सोसूंक जायनातलें दूख म्हज्या काळजांत दूख खंय कितें जाता कोण ना म्हाका म्हणलें बरी तसं त्या रितीन तें एक सोसूंक जायनातलें एक भितर तावन दूख आनी ती दुकान देंवन आनी ते एक आवाज तोंडांतल्यान तसलो एक आवाज रडण्यात आमी पळय एकच फावटी दूख जाल्ले ताका कंट्रोल करूंक जायनातले तसले एक आवाज येतात तसले आवाज म्हजे तावन येवंक सुरू जाले हांवें म्हळ्यार तितलें एक्सप्रेशन सद्द विशेश रितीन हांवें थंय करूंक हांव वचोंक ना ह्या एलाव म्हाकाच हांवें हातोटीन धरूंक हांवें प्रयत्न केले पूण तें नंदलेस म्हणजे तें तसलें एक विशेश एक भोगणां ती जागृत जाली आनी हांवें मागूंक सुरू केलें ओके सो म्हाका पयलें सबारपोटी म्हळ्यार वस्तुपोटी न्ही एकाच्याकी चड पोटी दोनांच्याकी चड पोटी असलें एक घडलां म्हाका ओके पूण
थोड्यांनी सांगचें बरी पोटान तांकां दूख जाली या सोसूंक जावना डबल डोवर ते पडले धरणीर पडले प्रसूत जावच्या स्त्रिये बरी तांकां तसले एक आटे विटे बगले तसलें म्हाका जावना पूण एक विशेष एक भार म्हणजे थंय जाल्लो तें हांव सांगूंक आशेतां ओके सो हांगा दत्शीत म्हणटा ताणें सबार जाणांक पळयिल्लें आसा तसलें एका दुखींत म्हणलें बरी आनी बोबोगन रडोन तांणी त्या आटे विट्यांनी मागचें ताणें पळयलां आनी तशेंच म्हणून गी तशेंच जायजें गी या तशें जावचें जाल्यार देव कित्याक तसलें परत परत घडोवंक करना म्हणलें ताचें सवाल आसतना देव ताचे कडेन एकटी उलोवन उतरांत हांव ताका दाखयता आनी ताका सांगता तसले अनुभव थोडे फावटी जातीत जाल्यार तसले अनुभव जाल्ले मात्र ते प्रसूतपणाचें मागणें न्हय थोडे फावटी तुका बर्डन येता पूण तसलो अनुभव कुडीन तुका भोगूंक जायना आनी तो स्वस्त हांगासर तें सांगता आनी आज तें म्हाका हांगा सांगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी थोडे फावटी तसल्या अनुभवांक मात राखता आनी तसले अनुभव जातना मात्र देव मागणें आयकता म्हणलें बरी आमी थोडे फावटी चिंता तें आमचें तावन काडून उडोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार हांव पातयेता तें हांव तें स्टडी करता आसतना तो आमी कंतारान म्हणचे बरी म्हाका दिसनातल्यारी तूं काम करताय म्हाका भोगनातल्यारी तूं काम करताय थोडे फावटी म्हाका तसलें एक तूं दिताय त्या खातीर देवा करगा त्या दाळा थोडे फावटी तें इमिडिएट जाता जावंक पुरो थोडे फावटी इमिडिएट संगती घडतात जावंक पुरो पूण तशें घडनातल्यारी म्हाका तुवें कितें करूंक सांगलां तें हांव करतलो तें आमचें कमिटमेंट आज जावचे खातीर ह्या स्टडींत हांव दामून सांगचें जावन आसा देखून आमी मागचें तें इरेस्पेक्टीव ऑफ आमची भोगणांचेर होंदोन रावचें नाका भायर कितें जाता ताचेर होंदोन रावचें नाका आमच्या रडण्याचेर आमचें ध्यान वचचें नाका आमचें तें उस्वास बांदता म्हणलें बरी जावचें आमचें ध्यान येचें नाका आमचें ध्यान देवाचेर ताच्या वागदानाचेर ताणें केल्ल्या बसावण्याचेर आनी तो विश्वासी जावन आसा तो ताच्या भक्तांचें मागणें आयकूंक तयार आसा आनी तोच प्रेरीत करता देवाचो आत्मो आमचे भितर तावन काम करता म्हणलें उडास दवरून आमी मागण्याक आमी समर्पण दिया आमकां खंडीत हांव सांगता मोगाच्यानो आमकां ह्या सभेक आनी आमकां मागतेल्यांक एक बरें ते एक विशेष ते संगती घडच्यो आत्म्यांत संगती घडचे दीस आमी पळयतले आमी भावार्थ साडिना जाल्यार आमी तिरासान धर्म घेवन मुखार येता जाल्यार आमी निराशी जायना जाल्यार आमी पातयेन भावार्थ दवरन आमचें कितें मोल बांदूंक आसा की तें करते वेता जाल्यार ह्या थोडे फावटी आमकां सांगता आसतना न्हिदेंतल्यान उठोवन समी आमकां मागोवंक सांगतना आमी करता जाल्यार खंडीत आमी चड आनी चड आमच्या मागण्याक जाप येवची आमी पळयतले देखून त्या खातीर आमचें समर्पण आज जावं दी सो ताणें म्हणचें आनी हांवें समजल्ले प्रकार कितें संगत गी म्हळ्यार आमी थोडे फावटी पवित्र आत्मो आपडटा आसतना थोडीं रडटात थोडीं पडटात सकयल धरणीर पडटात आनी थोडे फावटी सबार वेळ म्हणसर तांकां ती तशेंच आसतात ओके आमी चिंता तशें जाल्ल्यांक मात्र देवाचें काम जाता ह्या तांकां देव चड उपयोग करता म्हूण सांगून आमी चिंता तें सत न्हय मोगाचें खंडीत सत न्हय तें थोडे फावटी कोणी ती पडुल्ल्यांच्या की चड पडनासतना रावल्ल्यांचें समर्पण केल्ल्यांचें दुखांक गळोवन रडनातल्यांचें या संतोशान नासोन थोड्यांचें पवित्रत्म्यान भरता आसतना तशें जायनातल्यान थंय सयत चड काम जाल्लें आमी पळयता ओके आमी पळयता थोडे फावटी तसलीं भोगणां हेजें म्हणना भोगणांचेर होंदोन न्हय तें सो भोगणां थोडे फावटी देव दिता असल्या मागण्याच्या संगती विशयान जावं दी तशें जावं दी स्टीव हिल ताच्या त्या संदेशांनी मस्त फावटी तो सांगतालो ताच्या तरणाट्यांक तो सांगतालो सदावत तुमी कितले फावटी तो सांगतालो थोडीं येवचे हर एक फावटी ती पडटालीं पूण थोडीं पडनातलीं ती मागणें घेवन चलतालीं ह्या तो ताचो अनुभव कितें म्हळ्यार सबार जाणां ती पडुल्लीं ती पडटात मात शिवाय तांचें थंय कितेंच पवित्र आत्म्याचें काम जाल्लें चडीत जाल्लें काम तो पळयनातलो देखून तो सांगतालो तुमी कितले फावटी पडटात म्हाका कांय आय एम नॉट इन्फ्लुएन्स ऑर हांव क्रेडीट घेना तुमी हांवें मागता आसतना पडल्यात म्हूण सांगून पडुल्ले वरवीं कांय जायना पूण तुज्या समर्पणा वरवीं तूं देवाक तूं दिता आसतना देवाक तुजें तें काम करूंक दिता आसतना सोडटा आसतना त्या दाळा काम जाता तें आमी उडास दवरया देखून
हांव म्हजें प्रोत्साह जावन आसा आज. ओके, सो प्रिचींग एंड टिचींग. सो आमी तिरासनेन सोडनासतना धैर्यान आमी मागोवन या. आमकां बोगनां येवं दीत, बोगनां येवं दीत. थोडे फावटी आमकां दूख येता, आमकां रडोंक येता, आमचें काळीज पापसल्लें बरी जाता, आमकां कंट्रोल करूंक जायना. देवाक अर्गां तशें तसलो अनुभव दिल्ल्याक थोडे फावटी तशें जायना जावंक पुरो. आमी देवा कडेन मागया, आमचें मागणें तुजे मुखार तें तुका तुका मेस्सोवचें तसलें दुंपा बरी येवचें तसलें जावं. दुकां आसूं दीत, नासतना वचूं दीत, पूण काळजंतावन मागोवंक आमकां तूं फावो कर. समर्पणान मागोवंक आमकां तूं फावो कर. एकवटान मागोवंक आमकां फावो कर. अर्थ जावन मागोवंक आमकां फावो कर. आनी मोल बांदून मागोवंक आमकां फावो कर. आमचें जिवीत तुका समर्पण, आमचें तें पवित्रपण येवन तुका विधेय जावन तुजो म्हूण दाखोवन दिवचें तसलें जिवीत आसून तुजे सरशीन जियोंक आमकां फावो कर. आनी आमच्या मागण्या मुखार फोड. तें चड आमी शिकया. ओके, तें आमी जावच्याक आमी मागया. सो हांव पातयेता पवित्र हांगासर आमचे कडेन उलयता आसा, म्हजे कडेन उलयता आसा. सो आमचें प्रायोरिटी खंयचें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता आसा. तरी पूण ह्यो संगती आमकां ते कितें आमकां घडाचें आमकां प्रस्तुत जावचें पळोवंक जाय. ओके, आनी तो कितें सांगता की म्हळ्यार आत्मीक संगती आनी दैहीक संगती कुडींत जावच्यो संगती. प्रसव कुडींत जातना जावचें आमी मस्तपटी चिंताव. कित्याक आमकां कन्फ्युजन जाता की म्हळ्यार आमी फिजिकल थिंग्स, नॅचरल थिंग्स वी कंपेर विथ द स्पिरिच्युअल थिंग्स म्हूण तो सांगता. स्पिरिच्युअल ट्रॅवल मे ऑर मे नॉट कंटेन द सेम द नॅचरल वॉट द नॅचरल ट्रॅवल इनवॉल्व्स. एक नॅचरल ट्रॅवल ह्या भुरग्याक बाळंत जातना चडावत 99.9% विशेष दूख आसता. थोडी मात्र ती अजा पितरान थोड्यांक देव तांचे मागणें आयकोन ह्या तसले एका स्थानाक व्हरून तांकां ती दूख हें नासतना बाळान जाल्ली मस्त जाणां आसात. हांवें टेस्टिमनी आयकल्या. हांव जाणा थोड्यांक. ओके, पूण थोड्यांक ते सोसूंक जायनातले तसले कश्ट ते येवचे सोसून ती बाळान जावची आमी पळयता. सो तें ग्रोनींग, वेलिंग, वीपिंग एंड हार्ड लेबर तें आसता. ओके, तें बोबो घालच्यो, दुकां गळोवची, ते किंक्राट्यो मारच्यो, रडचें, आनी ते थोडे फावटी तें बिक्कोन आनी कितें तें पुरा बाळान जावचें आमी पळयता. हांवें फस्ट टायम म्हज्या दुयेंस बाळंतेर जाता आसतना हांव थंयसर आसलो त्या रुमांत. ओके, आमकां सोडुल्लें तें पळोवन. हेरा वेळार दुसऱ्यांत हांव आयकोन मात्र कळीत आसलें, पूण त्या वेळाचेर थंयसर हांव आसलो. सो तसलें डच शीट सांगता. तशेंच आत्मीक प्रसूत जाता आसतना आत्मीक संगत्यांक ह्या आत्मीक रितीन बचाव जावच्याक, रिवायवल येवच्याक तशें जावंक पुरो या जायनासतना वचोंक पुरो. देखून आमी आमचे ते फलितांश आमचे ते फिजिकल ह्या आमच्या कुडींत आमच्या बोगणांनी जावच्या त्या संगतीचेर आमी होंदून दवरून जो म्हण ताणें सत्राय सांगची आमकां. आनी ती सत्राय हांव घेवंक आज तयार आसा. आनी आमी सगळ्यांक घेवया म्हणून हांवें सांगचें. देखून मागणें करतना रडल्यार मात्र ह्या पवित्रत्म्यान आपोडलें म्हूण चिंतचें आमी न्हय. सो आमचें कितलें यथार्थपणी आमच्या भितरतावन आशेन अत्रेगान देवाक हांवें आपोडलां म्हणलें तें खात्री आमकां आसून भावार्थान आमी मागून. कित्याक भावार्थान आमी येता आसतना नॉट वीथ द हेल्पलेस तें हें आमी हेल्पलेस वय आमचेच तकी, पूण देवा सांगता देव दिवचो आमचे सांगता आसता आसतना, मागणें आयकोनचो देव आमचे सांगता आसता आसतना, प्रसूत करचो देव आमकां आमचे सांगता आसता आसतना. देवाच्या उतरांत एक जाग्याचेर तें उतार आतां हांव पळोवंक वचना. इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत तें थंयसर बरयलां. अशें बरयलां कितें म्हळ्यार इफ हांव तुका त्या बांदतराक हाडलां जाल्यार प्रस्तुतपणाच्या त्या घडयेक हांव व्हरनासतना रावतां गी म्हूण तो सांगता. हांवें तुका तें गर्भ समोवचें तुका दिलां जाल्यार हांव तुका त्या बांदतेच्या त्या घडयेक व्हरून पावयना गे. ह्या प्रसूत जावच्या घडयेक हांव आपोवन व्हरना गे म्हूण सोमी म्हणटा. ओके, तें बसवणें आमचें सांगता आसा. तर प्रसूतपण दिवचें कोणें? देवान दिवचें करचें तें देवान. आत्मीक तें भुरगें दिवचें देवान. आनी तशेंच आत्मीक रितीन आत्मीक संगत्यो दिवच्यो देवान. आमचें मागणें प्रसूत करूंक प्रसूत जावंक देव खंडीत उपयोग करता.
देखून तें आमी समजून आमी मुखार येचें. सो तशें जावचें तसले अनुभव, तसले दूख, तसलें बर्डन येवचें येती, हे नासतना राव येती. पूण तशें त्याच संगतीक आमी राखून रावचें नाका. बगार मागण्यांत आमी मुखार या. पूण एक संगत सच जावन आसा, एक मागणें आसा आत्मीक संगतीक जल्म दिवचें. आनी आमची फस्ट बायबल स्टडी हांवें टायटल केल्ली प्रेयर दॅट बर्थ्स स्पिरिच्युअल थिंग्स. ओके. सो हांगासर वाचता आसतना परत एक कन्फर्मेशन म्हाका आनी आमकां ते सगळ्यांक कितें म्हळ्यार आत्मीक संगतीक प्रसूत जावचें एक मागणें खंडीत आसा. आनी तें ट्रॅव्हलिंग प्रेयर. ओके. ट्रॅव्हलिंग प्रेयर. पूण ट्रॅव्हलिंग प्रेयरांत कितें पुरो अंश आसात त्या विशयांत हें क्लॅरिफिकेशन. सो पवित्र आत्म्या मुखांत हें जावन आसा. ओके. नवें जिवीत हाडचें पवित्र आत्म्या मुखांत भितर तावन उदका जरी उमाळून येवन वाळाशें करचें तसलें तें एक मागणें जावन आसा. ओके. तसलें एक बर्डन भितर तावन येशें पवित्र आत्म्यान करचें जावन आसा. थोडे फावटी 1 या 2 घंटे म्हणसर तें आशीत. थोडे फावटी थोडीं वर्सां थंयत मागचें गरज पडोंक पुरो म्हणटा डच सीट्स. आनी त्या खातीर एक उदाहरण आमी पळयता. तें सविस्तार ताची गरज आसा देखून तें सविस्तार हांव घेता. हें उरिल्लें तें हांवें सारांश हांवें सांगलां. आनी हांगासर तें अशें सांगता. ताच्या सभेंत आसलें एका सांद्याचें, एका कुटुंबाचें हो एक अनुभव तांच्या पुता विशयांत तें सांगता. डेवीड आनी पॉल सिम्पसन म्हणलें एक कुटुंब. आनी तांकां एक पूत आसलो जोनाथन म्हूण सांगून. ओके. ती कॉलोराडो स्प्रिंग्स डच शीट्स त्या सभेंत ती आसली. आनी ती तांच्या पुताच्या साल्वसावा खातीर, जोनाथनाच्या साल्वसावा खातीर पॉली ती ताची आवय आनी ताची थोडी फ्रेंड्स सांगता मेळून केदाळे मागताली. कित्याक म्हळ्यार हो जावन आसलो हो पूत जल्मात आसतना ताका देवाक तांणी समर्पण दिल्लो. तांणी सांगिल्लें देवा हें आमकां बाळ तुवें दिलां हाका आमी तुका समर्पण दिता. हो तुजो हात ताचेर आसा. आनी तांच्या अनुभवांत ती सांगतात. आनी तांच्याच उतरांनी ती टेस्टिमनी तांणी दिल्ली ती डच शीट्स अशें सांगता. ती सांगतात वी गेव जोनाथन टू गॉड बिफोर ही वॉज एवर बॉर्न अँड रेज्ड हिम इन चर्च. आनी ती सांगतात तो जल्माच्या पयलेंच देवाक आमी ताका समर्पण दिल्लो. आनी तो जल्मल्या उपरांत सभेंत आमचें सांगता, कुटुंबा सांगता तो 17 वर्सां पर्यंत तो हर तो भाग घेवन तो वाडलो. पूण 17 वर्सांचो जाता आसतना सैतानाच्या त्या वेल लेड आउट प्लॅन सैतानाचें एक आमच्या भुरग्यांचेर आक्रमण करूंक, या आमच्या काजराचेर आक्रमण करूंक, या आमच्या सभेचेर आक्रमण करूंक, या कुटुंबाचेर आक्रमण करूंक ताचें एक योजना आसता. ओके. तें आमी समजूंक जाय. कशें देवाचें आमच्या खातीर एक योजना आसा की आमच्या हिता खातीर, आमकां बरें करचे खातीर, आमकां बरें भविश्य दिवचे खातीर, ताका महिमा दिवचें तसलें जिवीत आमी जियोवचे खातीर, बरीं कामां करचे खातीर ताचें योजना आसा की तशेंच आमचे खातीर सैतानाचें एक योजना आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी तें करचे खातीर तो हर एक तो करतलो, तो शिंत्र्यो करतलो, तो दुसऱ्यांक उपयोग करतलो. आनी हांगासर हें इल्लेशें सायडाक वचून हांवें तें हाचे भितर हाडलें. आनी हांगासर सांगतात ती ताचें तें एक प्लॅन जारी करचे खातीर ताणें सबार संगती ताच्या जिवितांत हाडूंक, सबार इश्टांक ताच्या जिवितांत हाडूंक आनी ताका देवातान पयस वेशें ताणें सैतानान दुस्मानान केलें म्हूण सांगतात. आनी तो देवातान पयस गेलो. एक विशेष एक उपराटपणाचें, अविधेयपणाचें, वडिलांक काल जायनातलें तसलें, आवय बापायक काल जायनातलें तसलें एक जिवीत ताणें जियोंक सुरू केलें. आनी तें मादक द्रव्यां ड्रग्सांत तो गेलो. आनी ताची जीवन शैलीत ती बदलली. एका घडयेंत थोड्या वर्सां पर्यंत तशें आसलो. पूण आतां सगळें तो देवातान पयस वचून त्या मादक द्रव्यां ड्रग्स घेवन तांचे सांगाता तो आसतलो. आनी तें चड जाता आसतना ताका डायबिटीस आशिल्लें. आनी तें डायबिटीस तें कंट्रोलाच्या भायर वता आसतना त्या दाळा ताका डाक्टरा कडेन वचतालीं, हॉस्पिटलांत एडमीट ताका करतालीं.
आनी तो सोमान जाल्ले क्षण ते कंट्रोलाक आयिल्ले क्षण परतून तो धांवतालो आनी ड्रग्सांत तो परत तो वेतालो. आनी ती सांगतात ह्याच वेळाचेर पास्टर डच शीट्स ताणें इंटरसेशना विशयांत मध्यस्थपणाच्या त्या मागण्या विशयांत ती शिकोवन ताणें आरंभ केली. तो वो बूक कितें आमी तातूंत बायबल स्टडी करता न्ही ती एक शिकोवन ताणें दिल्ली जावन आसा त्याच्या सभेंत. आनी ते करता आसतना ताचे अनुभव टेस्टिमनी तो हातूंत दिते आसा. आनी हातूंत ही सांगतात डेवीड आनी पॉली ती सांगतात त्या वेळाचेर ताणें ते शिकोवन आरंभ करता आसतना ती ऐकत आसतना एका कुशीन आनी एक कुशीन आपल्या पुताची ती एक जिणी ताच्या जिवितांत कितें परत जातें आसा तें आसतना तांचें काळीज बेसान जावन गेल्लें. तांकां कितें करचें म्हूण दिसनातलें त्या वेळाचेर ती निर्धार घेतात देवा तुका आमी घट्ट धरून पातयेवन आमी तुका वेंगून आमी मागण्यांत रावतले आनी कितें पुरा आमी आयकत गी तें असली भियाची संगत आमकां जाता आसतना असलें एक दुर्भाग्य तराची एक संगत आमच्या पुताच्या जिवितांत घडटा जाल्यार आमी थंयसर रावतले आमी ताचे भोंवतणी ती एक घड घालतले आनी मागतले देवान ताचें तें काम करूंक ताका राखचे खातीर आनी सैतानान ताचो हात ताचे तावन काडचे खातीर आमी मागतले म्हूण सांगून आमी आत्तां हांवें सांगलें ही एक टेस्टमनी सांगच्या पयलें थोडे फावटी तें ट्रॅव्हलिंग प्रेयर थोडे फावटी 1 घंटेचें जावं येता डच शीट्सान ताच्या आंटे खातीर मागता आसतना थोडे फावटी 2 घंटेचें जावं येता थोडे फावटी एक मागणें जावं येता पूण थोडे फावटी तें वर्सां घातलें वचोंक पुरो. आनी हांगासर ह्या टेस्टिमनींत कित्याक सांगचें गे म्हळ्यार हें 4 वर्सां चिंत येता आवय बापायचें कसलें एक ते अक्लास त्या अक्लासांत ती कितें शिकोवन मेळटा गे ती शिकोवन घेवन तांच्या पुता खातीर ती मागतात. आनी पॉली आनी तिचे सांगाता तिचे फ्रेंड्स त्यो भयणी सांगाता मेळोन ती ताचे खातीर निरंतर मागणें करतात. थोडे फावटी रातीक थोडीशीं वरां पर्यंत ताचे खातीर मागतात. ओके ताणें आसच्या कुडांत वचून मागणें करतात ताच्या बेड्डा भोंवतणी मागणें करतात ताच्या वस्त्रां भितर वस्त्रांचेर हात दवरून मागतात आनी त्या कुडांत थंयसर वचून मागतात. त्या कुडांत तो सबार फावटी तो आसनातलो ओके तो धांवतालो तो हें करतालो थोडे फावटी तांकां मेळनातलो पूण अशें पुरा जाता आसतना आनी उपरांत ते तांणी मागचें आसलें तेन्ना देवा आमी तुजे कडेन एक मिटींग करता पागा करता आमच्या पुताक एक पाग तूं दी सोम्या ताचें तें पवित्रत्म्या तूं कावर कर. आनी तांणी साद जाल्यार आज त्या स्क्रिप्चनाक आमी वेता ओके ते होली स्पिरीट हावरिंग ओवर द वॉटर्स आमकां जेनेसिसान उत्पत्तीच्या ग्रंथांत आमी पळयता त्या सुरविल्या त्या वचनांनी आमी पळयता सुरविल्या वळींनी आमी पळयता थंयसर भुमीची ती स्थिती कशी आसली त्या वेळाचेर सुरवेर देवान सगळें सारकें रचलें तरी आमकां कळीत आसा लुसिफर सैतान देवा विरोध उपराटून तो हें जाता आसतना थंयसर एक वोट बदलावण जाली शिराप ताका धरणेचेर तो शेवटत आसतना भुमीचेर तो शेवटत आसतना कितें पुरा जालें थंयसर भुमीक आकार नातलो आनी कितें पुरा क्रम नातलें थंयसर आनी त्या वेळाचेर पवित्रत्म कितें करनासलो पवित्रत्म ही वॉज ब्रुडींग ओवर द वॉटर्स ही वॉज मुवींग ओवर द वॉटर्स तो थंयसर आसलो थंयसर ताचे वयल्यान तो चलतालो म्हूण थंयसर आमकां कळटा आनी तांणी तेंच मागोवंक सुरू केलें ओके तांणी तेंच मागोवंक सुरू केलें पवित्रत्म्या तूं ताचे वयर ये ताचे वयर सावळीतून घाल ताचे वयर तुजें शॅडोतून घाल ताचे सांगातातून राव ताका तूं बदली कर म्हूण तांचें एकच मागणें तें जावन आसलें ओके ह्याच आमकां नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळोवचें जाल्यार मोरयेचेर कितें जालें मोरयेन विचारलें तें कशें जावचें म्हूण बडव्यान सांगता आसतना तूं गर्भेस्त जातली आनी तूं एका पुताक जल्म दितली ताचें नांव जेजू म्हूण तुमी दिवचें कित्याक ताच्या लोकांक तो तांच्या पातकांत ती सुटका दितलो आनी ती विचारता त्या झाडां हें कशें जातलें हें कशें म्हाका काजार जावन हांव दादल्याचो संपर्कान ना अशें आसतना तो तें सांगता बडवो ताका सांगता पवित्रत्म्याची त्या परमोन्नत देवाची सावळी तुजेर पडटली पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी तुज्या गर्भांत संभवलेलें तें देवाचो पूत तो
म्हूण सांगून आनी तशेंच ती मागतात हाचे खातीर आनी देवान करचे खातीर. सो सिजन्स आफ्टर सिजन्स परत परत ती मागतात. ताच्या कारांत ती मागतात, ताच्या त्या बागलांचेर ती मागतात, ताच्या रुमांत भोंवतणी मागतात, जनेलांचेर मागतात, ताच्या वस्त्राचेर मागतात आनी खंयच्यांत तो पुरो कॉन्ट्रॅक्टांत येतात गी तांकां तें मेळच्या गी ताचेर ती मागतात. आनी उपरांत पास्टरां सांगता, डच स्टेट्सां सांगता मेळोन ती ती प्रेयर क्लॉथ आमी पळयता पावलाच्या हातान कुडीक लागयल्लें आंग वस्त्र या तुवाले काण ते पिडेसांचेर दवरले जाल्यार गूण जातले. तशें एक ते हांगासर एक तुवालो एक ताचेर हात दवरून वस्त्राचेर हात दवरून ते मागतात, सगळ्यां सांगाता मेळोन मागतात. आनी उपरांत ते पीस ही कितें करता आवय कट्ट करून पुरा थोड्या ताच्या मोच्यांच्या भितर ते ताका कळनातले बरी ते शिंवून घालता. थोडे कडेन हेरा कडेन खंयच्या जाग्यांनी ताका कळीत नासतना आसचे तसल्या जाग्यांनी ताणें उपयोग करच्या त्या हातूंत ती शिंवून दवरतात, ती घालून दवरतात, ते पुरा करतात, मागणें करतात, ते लायतात, हर एक कितें पुरा करतात आनी ती मागतात. आनी ती म्हणटा जेजूचें नांव ताचे वयर ती उलयतात. नेम ऑफ जीसस इज एक्झॉल्टेड इन दीस प्लेस, ओवर दीस बेड, ओवर दीस थिंग्स, दीस क्लोथ्स, एवरीथींग ती सांगतात, ती म्हणटात. ह्या बेड्डाचेर, ह्या वस्त्राचेर, ह्या हर एका संगतीचेर ताणें उपयोग करचे खातीर जेजूस स्वामी आनी पवित्र आत्म्याक थंयसर ती आपयतात. आनी ती थोडे फावटी ती मागणें करतात, थोडे फावटी गायतात, आराधन करतात सगळ्यां. आनी तांचे फ्रेंड्सांची नांवां सयत थंयसर दिल्यांत ती म्हणटात शर्ली, पॅटी एंड माय फ्रेंड्स एंड आय वूड समटायम्स प्रे 4 to 6 hours लेट एट नायट. थोडे फावटी 4 ते 6 घंटे पर्यंत ती मागणी करतली म्हणून सांगून ती करतात. आनी अशें कर्ण म्हणटा ती वस्तूर दवरता आसतना तांणी म्हणचें आसलें एनॉयंटींग ब्रेक्स द योक. ह्या अभिशेका मोरिफात हर एक जुवां ती मोडटली म्हूण तांणी हर एक फावटी तांणी मागचें आसलें. केदाळे तें म्हणचें आसलें. आनी ते थोडे फावटी तशें मागता आसतना ती सांगतात ताची स्थिती आणकी ती चड पाड जाली म्हणले बरी तांकां भोगतालें. पूण तांणी ती धैर्यान ती रावली, मागणें करीत रावली. आनी सैतानाचें तें मिसांव आसलें एक, तें मिसांव जोनाथनाचें जिवीत डिस्ट्रॉय करचे खातीर, नाश करचे खातीर. पूण जेजूचें मिसांव कितें धाराळ मापान ताका जीव मेळचे खातीर, भरपूर तरान ताका जीव मेळचे खातीर तें तांणी सांगून ताचे वयर तें मागोवंक सुरू केलें. आनी तांणी ताका मोग दाखोवचो उणो करूं ना, देवाचें योजन ताच्या जिविताचेर उलोवचें तांणी रावोवंक ना. आनी ते हर एक संगतींचेर कितें पुरा करचें आसलें आनी देवाचें उतार कितें पुरा येता गे तें मागणें करता आसतना तें परतून सांगून ताचे वयर तें डिक्लेर करते ती रावली. आनी म्हणटात थोडे म्हयने पाशार जाले कारणान परतून ते वस्तू दुसरें म्हळ्यार तें पोरणें जाल्लें या कालें जालें तें परतून तें मागणें करून परतून 3-4 म्हयन्यांनी परत ती वस्त्राचेर मागणें करून परत ती शिवण तशेंच ती प्रोसेस करून गेली. आनी एक आत्मीक झुजांत ती रावली म्हूण सांगतात. वी कर्स द पावर ऑफ ड्रग्स एंड आस्क गॉड टू रिमूव एवरी अनगॉडली इन्फ्लुएन्स इन हीज लायफ. ताच्या ते एक शिराप ड्रग्सांचे ताचें बोळ मोडून सकट ती करी लागली. आनी ताच्या जिविताचेर ते एक प्रभाव घालचे आसले, एसोसिएशन्स आनी इन्फ्लुएन्स प्रभाव घालचे आसले. सकट संगती आनी जाणां ताचे इश्ट ते ताच्या जिवितांत हांव सोडून सांग तांणी मागले. आनी ताच्या इश्टांनी सोम्यात येवच्या खातीर मागले तांणी. आनी उपरांत आख्रेक ती सांगतात जानेवारी 1996 1996 जानेवारींत तांकां एक प्रोफेसी आयली. देव तुमचें तें आयदान आतां तुमचेर आसा म्हूण सांगून कसलो एक संतोशाची एक उत्तेजनाचें एक मागणें तांकां मेळटा. कितले 4 वर्सां मागते आसात. आनी त्या जानेवारींत तांकां एक उतार येता प्रवादान जावन देवातावन आयिल्लें. थोडे फावटी आमी उत्तेजन करचे खातीर आमी सांगता जावंक पुरो, तशें आयल्यार ते तातूंत फायदो ना. पूण देवातावन आयिल्लें उतार तें नीज जावन आसा. आनी सो
तांकां ते शिकोवन ती आयिल्ली आमी पळयता आमची मागणी ती त्या आयदनांत भरता आसतना देवाच्या त्या आयदनांत भरता आसतना देव एक आंज बडवो ते आयदन वमतिता आमच्या भुमीचेर म्हूण सांगून आनी जापी थंयसर येतात देवाचे आपोडणी थंयसर येता म्हूण सांगून आनी तशें ताच्या जिवितांत घडोवंक आसा गॉड इज गोईंग टू टीप द बाउल सून म्हूण सांगून तांकां ती एक प्रवादन येता आनी फेब्रुवारी म्हयन्यांत ते सांगता फेब्रुवारी म्हयन्यांत आफ्टर मोर दॅन 4 years हांवें सांगलें 4 वर्सां म्हूण 4 वर्सांच्या की चड देवान ताचें तें निर्दिश्ट रितीन काम करचें एक बदलावन हाडचें पळोवंक साध्य जालें ताका ताचें एक आमी पाश्चात्य देशांत पळयता हांगासरी ना म्हणचें न्ही तसलें ताचें एक फ्रेंड आसलें गर्ल फ्रेंड ताचें आसलें ताणें काजार जावचें चेडूं तें त्या एका हातूं आसल्याक ताचें जिवीत पळोवन जोनाथनाक कितें गीत ताका घडलें ऑफकोर्स देवाची ती एक मांडावळ त्या चलयेचें जिवितांत देव येजे म्हूण सांगून ताच्या एक काळजांत बदलावन येवंक सुरू जाली आनी तो देवाक परत समर्पण करी लागलो खंयच्या रितीन देव काम करता पूण कोणाकय कळीत ना सो आनी तो आशिल्लो ताचें जिवीत सारकें जाय आपूण देवा हांव पयस गेलो म्हजो मोग केल्ल्या म्हाका हें पुरा दिल्ल्या 17 वर्सां म्हणसर ताचे सांगात आसून आतां हांव पयस गेलो आतां पाटी येवंक म्हाका जाय म्हूण सांगून देवान ताचें तें काम केलें ताणें तसो बायबल वाचूंक सुरू केलो आनी पळय त्या वेळार तें पयलें घडलें सॉरी हांवें इल्लेशें पाठीमुखार केलें तें वाचता आसतना तें घडलें तो वाचूंक सुरू करूंक लागलो आनी तशें करता आसतना ताच्या त्या गर्लफ्रेंडा खातीर ताच्या काजार जावच्या त्या चेडवा खातीर चूक रितीनी न्ही थंयसर म्हणटा आसतना ताचे खातीर ताच्या साल्वासावा खातीर तो मागोवंक सुरू करता आनी तेंय बचाव जाता ताचे 2 फ्रेंड्स सोम्या थंय येतात तांचें तें आसलें तें ड्रग्साचें बोळ तें मोडटा आनी मे 1996 संपूर्ण रितीन ती देवाक 1996 मेंत तें चेडूय देवाक ताचें जिवीत समर्पण दिता फेब्रुवारींत वो जोनाथन देवाक परत ताचें जिवीत समर्पण दिता हें कित्याक आमी हें सविस्तार वाचून आमी हांगासर उलोवचें कित्याक म्हळ्यार देव मागणें आयकता झुजोंक आसता थोडे फावटी आमकां कितें फावो आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या घरच्यां खातीर आमच्या सैऱ्यां खातीर आमी थोडे फावटी मस्त झुजोंक आसा असलें झूज आमी डच शीट सांगता असलें झूज सगळ्यां झुजनात तशें जाल्ल्यान जिवितां पिड्ड्यार जातात थोडे फावटी जिवितां पाटी हाडूंक जायनातले बरी आसतात जर आमकां नीज एक तसलें एक बर्डन आसा जाल्यार आमी आमच्या मोगाच्या खातीर आमी झुजोंक जायचे आमकां देवान साध्य करीसे सर आवयो आसात जाल्यार कोण तांच्या भुरग्यां खातीर मागतात जाल्यार हांव तुमकां उत्तेजन करूंक आशेता ह्या स्टडीक उपरांत आयकोनची कोणी आसात जाल्यार तुमकांय सांगूंक हांव आशेता डोंट गिव अप praying for your son, praying for your daughter, praying for somebody's marriage, praying for somebody that you hold very close to your heart. आनी तांचें जिवीत पळयत आसतना तुजें काळीज रडटा सबार पडणी पूण तें रडोन पळय जेन्ना तें रडणें तुका तें बर्डन तुका मागण्याच्या जाग्याक जोसच्या जाग्याक तशेंच करूंक मोल बांदूंक आनी तें इल्लो वेळ गळाय जायत जाल्यार 1 वर्स वचत जाल्यार 2 वर्सां वचत जाल्यार 3 वर्सां वचत जाल्यार या कितलो वेळ वचत जाल्यार हांव थंय रावतलीं हांव थंय रावतलो म्हज्या मोगाच्या खातीर आनी थंयसर झुजतलो आनी दुसऱ्या संगता मेळोन हांव मागतलो म्हणलें तें एक निर्धार तूं आज घे आज खंयचेंय न्हय जाल्यार एटलिस्ट तें देव तुका सांगता जावंक पुरो ह्या बायबल स्टडी मुखांत कोणायकी हांगासर सांगता जावंक पुरो ह्या उपरांत आयकतल्यांक ह्या कोणायकी सांगता जावंक पुरो डोंट गिव अप गॉड इज ऑन द थ्रोन गॉड इज ए प्रेयर आन्सरींग गॉड देव मागणें आयकोसो देव जावन आसा आनी तुजें मागणें एक दीस भरतलें त्या एका आयदनांत आनी देव तें गुंडावन तें टिल्ट करन तुज्या मागण्याक जाप येवचें बरी करतलो सो
लेट दीस बी एन एनकरेजमेंट. सो तशें जावंक ताणें फावो केलें. सो तशेंच 4 वर्सां रावचें म्हूण आसूं न्ही जावंक पुरो, या थोडे फावटी ताच्या की चड वेळ मागजे जावंक पुरो. पूण आमी जर त्या जाग्याचेर रावता, आमी तें सोडना, आमचें जिवीत चड आनी चड ताका समर्पण दिवन ताचे कडेन विसान, ताचे कडेन आमी आयकता, परत परत आयकून सोम्या तूं दाखय सोम्या कितें हांव मिस केलां, खंयच्या रितीन हांवें मागणें करी जाय, खंयच्या रितीन हांवें मुखार वचूं जाय, तशें करूंक आमकां शिकय, म्हाका शिकय म्हूण सांगचें आमी. आनी आमच्या प्रदेशां खातीर मागता आसतना तसलेंच एक मागणें आमचें तें आसूं न्ही. देवा आमकां दाखय सोम्या आमी कशें मुखार वचूं जाय. आनी आमकां तें एक बर्डन आसूं न्ही त्या मागण्या विशयान आमी शिकता आसतना. ओके, मागण्या विशयान शिकता आसतना आमी कितें कुलशेकरांत आरंभ केलें, तशेंच दुसऱ्या जाग्यांनी आमकां बर्डन दिवं न्ही. आमी मोल बांदया, आमी कितें पूण करया, येदोळ करनातलें तसलें करूंक आमी मुखार सरया. देव त्या दाळा आमचें समर्पण पळयतलो, आमकां देव मुखार व्हरतलो. पूण जर कोणी मुखार येनात त्या दाळा आमी मार्गार वचून ह्या रुखापोंदा वचून मागणें करी जाय पडटलें. आनी हांव तें करूंक तयार आसा म्हूण हांव आदले दिसा हांव चिंतून आसूं म्हणजे इतल्यान. कोणी मुखार येनात जाल्यार, कोणी उक्तें करनात जाल्यार, घरां उक्तीं करनात जाल्यार, कोणी हें मोल बांदूंक तयार ना जाल्यार, कोणाय तें बर्डन ना जाल्यार, देवा म्हाका तें बर्डन दी वचोंक, रुखापोंदा बसोंक, या खंयसर एक खाली जागो आसा थंयसर वचून रावोंक आनी मागणें करूंक हांव तयार आसा म्हूण. आनी म्हजें हें समर्पण देखून आमी देवा कडेन विचारया, देवान सांगता आसतना आमी काल जावया. ओके, गॉड इज गोईंग टू डू ग्रेट थिंग्स इन द फ्युचर. सो आनी एक संगत ह्या एका असल्या मागण्या संगतीक, आत्मीक संगतीक प्रस्तूत करच्या संगती विशयांत आमी मागणें करूंक वता आसतना आमकां 1 किंग्स चॅप्टर 18 41 to 45 ह्या विशयांत हांवें संदेश दिला, सबार फावटी हांव उलयलां. पूण हांगासर आसलें प्रस्तुतपणाच्या विशयांत थंयसर आमी पळयता. ओके, सो रायांचें पुस्तक, पयलें पुस्तक 18वो अध्याय 41 to 45 आमी सबार फावटी ते एलियान त्या पावसा खातीर मागणें करच्या विशयांत आमी पळयता. सुरवेर ताका आयकता कितें तें बसवणें, देवाचें बसवणें. ताका तो आयकता, कितें म्हणटा तो आयकता, खंय आयकता ताका काळजांत, ताच्या आत्मेक कानांत आनी निजव आसता ताका आयकता जावं. ओके, आयकोनची मस्तुरिती आसतात देवा तावन आयकोनची. पूण एक संगत कितें म्हळ्यार देवा तावन ताणें आयकलें. कितें आयकलें? व्हड पावसाचो आवाज ताणें आयकलो. पूण तो आयकोन वगेत बसोंक ना, बसवणें मेळ्ळें म्हूण सांगून. आमी सबार फावटी प्रवादान मेळिल्लें लक्षांत आमी नाचता उडता, आमकां म्हज्या पुताक तें बसवणें आयलें, म्हज्या धुवेक तें बसवणें आयलें, ताणें तशें केलें अशें केलें म्हणलें, तितलेंच आमी चिंता. आमच्या सभेक असलें एक बसवणें आयलें म्हूण आमी चिंता. आनी उपरांत कितेंच करना, आमी विसरता. उपरांत आमी विसरता आनी एकल्यान कोणेंय येवन परत आमकां उडास काडटा म्हणसर आमकां विसरता. थोडे फावटी आमी सोवयाचें जाता. थोडे फावटी सेवकान उतर हाडटा आसतना, सेवका मुखांतर देवान उलयता आसतना आमकां तें कळटा थंयसर देव उलयला आनी आमी व्हड्या संतोशान आमी तें घेता. पूण उपरांत आमकां सोवयाचें जाता. तो सेवक परत परत उडास काडटा आसतना वो काल परत तेंच सांगता म्हूण आमी चिंता. जेजू सांगता तेंच जाल्लें आसतलें. वो सुताराचो पोतू ताका आमी पळयलां न्ही, फॅमिलियारिटी. आनी त्या उपरांत देव त्या सेवकान कोणीच तो जावं न्ही, ताच्या मुखांतर देव उलयत आसतना आमकां तो एक तात्सार तें सांगलें जावं ना म्हूण सांगून आमी मोल बांदूंक ना, आमी मागणें करूंक ना, सेवकांनी मागणें करूंक ना जावंक पुरो. ताचो अर्थ देव उलोवना म्हूण न्ही, देवाची बसवणें फोट म्हूण न्ही, पूण आमी तयार नासले काळां. एलियान तशें तें केल्लें जाल्यार ते दीस मोगाच्या न्हू पावस खंडीत येतो नासलो. पूण तो कितें करता? तो सांगता, रायाक सांगता, तूं वचून खा आनी जेव गंमत कर, पूण हांव पर्वतार वचून थंय वचून मागणें करता म्हूण सांगून तो सांगता. डायरेक्टली तशें सांगता तो. कितलीं जाणांक आमकां खाणा जेवणाचें चड आशा अत्रेक तें देवान मागणें करूंक आपयता आसतना आमी सॅक्रिफायस करून तयार आसता. देव कितें सांगूंक आशेता आसतना आमी तें आयकोंक तयार आसा गी. ह्या आमच्या फंक्शनांनी आमच्याच त्या संगतींनी आमकां दावाचें पडटा. आमचें कमिटमेंट खंयसर आसा तें सवाल आमी विचारूंक जाय. आज विचारूंक जाय. देवाचो आत्मा आमचे सांगता उलयता.
आमचें जिवीत आमी पारकुया खंयसर आसा आमी मोल बांदता आमी मोल दिता आमी आनी एलिया थंयसर त्या पर्वताचेर वेता आनी ताणें एक पॉस्चर घेवचें आमी पळयता एलिया कार्मेल दोंगरार सोडलो आनी धरणीर साश्टांगसर पडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरा मदें घाली थोडे बरयणार सांगतात तोवळच्या त्या वेळाचेर तसल्या त्या कल्चराचेर एक प्रसूत जावची स्त्री तसलें पोजिशन घेताली म्हणटा म्हाका गुर्तू ना हांवें रिसर्च करूं ना डचशीट्स तशेंच म्हणटा हांवें हेरांनी सांगिल्लें आयकलां ते एक प्रसूत जावच्या स्त्रियेन त्या कल्चरांत घेवचें ते एक पोजिशन तसलें जावन आसलें समोर हर एकल्यांनी गी म्हाका गुर्तू ना ह्या थोड्यांनी गी तशें करचें आसलें म्हाका गुर्तू ना पूण तें सबारांनी सांगचें हांवें बरयणाऱ्यांनी सांगचें हांवें आयकलां आनी तो सांगता ताणें आपल्या सेवकाक म्हळें वयर चड आनी दर्याचे कुशीन पळय ताणें वयर चडून पळयलें आनी म्हळें कांयच ना ताणें ताका म्हळें परतून ताणें सांगलें आनी 7 फावटी ताका तो तशेंच करता आनी 7वें फावटी मनशाच्या हाता येदें एक खूब दर्या वयलें दर्यांतलें वयर सरता म्हणून तो म्हणटा सो तें जाता म्हणसर आवाज आसुल्लो पावसांत बदलता म्हणसर आवाज आसुल्लो मोडांत बदलता म्हणसर खुपांत बदलता पर्यंत ताणें मागणें केलें तर आमकां मेळिल्लें उतार तें सारकें दिसचें ती खुणान दिसता पर्यंत आमी मागनात जाल्यार एलियान केल्लें बरी ह्या इल्लेशें मागून 1 फावटी मागून 2 फावटी मागून 3 फावटी मागून 4 फावटी मागून आमी सोडटा जाल्यार आमकां थोडे फावटी विसरता जाल्यार आमकां थोडे फावटी मागिल्लें तें मागता आसतना मागीर आमकां ती सवयेचें जाता थंयसर बर्डन आसना तर कित्या खातीर आमी मागयत देवा आमकां बर्डन दी आमचें मागणें काळजांत तावन येशें तूं कर आमकां तूं उलय कितें आमी खंयसर चूक केल्या जाल्यार चूक केल्ली आमकां दाखय आमी खंयसर चुकल्या हांव सोम्या आमच्या उतरांनी चुकल्या हांव आमच्या बावार्थान चुकल्या हांव आमच्या सॅक्रिफिसान चुकल्या हांव खंयसर आमी चुकल्या हांव देवा आमकां तूं दाखय तुजो उद्देश आमचे थंय तूं जारयेक हाड तुजें प्रवादान तें फटकिरें न्हय म्हणलें आमी जाणा तुजें उतार तें आमकां बसावणें दिल्लें तर तें करचे खातीर तें जावचे खातीर कसलें मोल आमी बांदी जाय कितलें आमी मागा जाय कितलें तेंप आमी मागा जाय कितलीं वर्सां आमी मागा जाय या कितें आमी करी जाय खंयचें आमी पयस करी जाय आमचो उपवास तुका मेसवून तसलो उपवास या आमचें थंय आनकी तें बोट जगचें या सुखी मारचें सुखी सोदचें तसलें आमचें तें आसा आमी सकला घालता की कोणाक आमी करिनातलें आमी करूं नजो आसलें आमी करता आमी उलोवं नजो आसलें आमी उलयता कितें आमी करता बांदचें आसलें कसलो लावन घालता बांदूंक आसलें आमी बांदिनासतना रावता कितें आमी करता पागोर तें कसलो लावन घाली जे दुस्मानाचें बदलाक तुजें काम आमी कसलो लावन घालता खंयच्याय बडी रितीन देवा आमकां पळोवंक साध्य कर आमचे कडेन उलय पळयता तुमी आमकां दर्शनां दी आमकां स्वप्नां दी आमचे कडेन उलय आमकां प्रवादान दी आमकां तुजें उतार दी आमकां जाय फ्रेश मान्ना आमकां नव्यान तुवें उलय जाय आमकां तुवें चलय जाय तें आमचें मागणें आसूं दी ह्या दिसांनी आखेर करतना एक उतार सांगू 7:32 सो Psalm 126 तें आमी पळोवया Psalm 126 5 and 6 Those who sow in tears shall reap with joyful shouting. जीं कोण दुखां गळोवन तीं वमतात गी तीं संतोशाच्यो बोबो घालून तीं लुंगतेलीं He who goes forth weeping, carrying his bag of seed, shall indeed come again with shouts of joy, bringing his sheaves with him. दुखां गळोवन वमतात तीं गितां गावन लुंगतेलीं
परत रडत रडत ती वेतात घेवन ओमचें बी गितां गावन परतून गितां गावन पाटी येतात हाडून कणसांच्यो पेंडयो. तसलें आमचें जिवीत जावन हें बसावणें सोम्याचें तें तें किर्तनांत तें सर घालन जाल्यार खंडीत आमचे खातीर निराशी थोडे फावटी जातल्यां खातीर, दुकां गळोवन ओमतेल्यां खातीर, दुकां गळोवन सुवार्थ वर्णेतेल्यां खातीर, सुवार्थ दिल्या उपरांत दुकां गळोवन मागतेल्यां खातीर, सोम्या कित्याक फळ ना सोम्या आमच्या वावराक म्हूण विचारतेल्यां खातीर. तर ओंपुल्लें आमकां लुवंक जातलें. देखून ओंपूंक आमी पाटी करचें नाका. आमकां कुलशेकारान मागता आसतना कितें देवान सांगलां गी तें बसवण दिलां गी धैर्यान तुमकां एक सोल्जरांचे अभिशेक हांव दितां, एक शिपायांचे अभिशेक तुमकां दितां, झुजाऱ्यांचे अभिशेक तुमकां दितां. झुजचे खातीर हांवें तुमकां आपयलां. हांगासर आमी आज जाल्यार थिंच आमी पळय झुजोंक मागण्यांत झुजोंक रावोंक त्या जाग्याचेर मिटींग आसा करूंक देवा कडेन आनी दुस्मानाचें बॉल मोडचे खातीर, तें करगोन उडोवचे खातीर सबार संगती देव आमचे कडेन उलयता तें करचे खातीर. धैर्यान तुमी वसा, इतलेंच रावं नाकात, गो फॉरवर्ड म्हूण सोम्यान सांगलां. तें करूंक देव आमकां कृपा दिवं दी. आमच्या त्या कुलशेकर जाग्यान फकत एक मिटींग करून प्रेयर मिटींग करून आमी कोणीच दोशी जावचे नाकात. हांव त्या एरियाचो न्हय, पूण हांव एक सगळी ती जबाबदारी म्हजे वयर हांव घेता आसतना कालतो जावन देवा मुखार मागता आसतना आमी त्या एरियांत आसले. हांव चिंता आमच्या एरियान सगळ्यांच्या की चड आसचे त्या सगळ्या एरियांत कुलशेकराच्या त्या एरियांत. उरल्या जाग्यांनी कंपॅरेटिवली उणे आसात म्हूण चिंता हांव. तर ती जबाबदारी आमचे वयर आसूं ती सगळ्यांचेर मोगाचें न्हू. म्हाका कुडसून हांव तुमकां हर एकल्या जाग्याचेर म्हाका तूं कुडसूंक हांव आशेता, चडीत मोल बांदूंक हांव आशेता. देव म्हाका कृपा दिवं दी. तुमच्या मागण्याचो सहकार म्हाका आसूं दी. आनी आमी मागण्याचे एक पोटी मागणें दवरून आमी विसरचे नाका. आमी दुसरें करूंक जाय जें समर्पणान ताचे कडेन विचारन, ताचे कडेन फर्दर रेवलेशन विचारन, पूण कितें आमकां ऑलरेडी सांगलां तें विसर नासतना दुस्मानाचें बॉल मोडच्या खातीर कितें पुरो आमी करूंक आसा. दुस्मानाचे कोटे कोत्ताळे ते स्ट्रॉंग होल्ड्स आसले ते मोडच्या खातीर कितें करूंक आसा. आमी प्रेयर वॉक करूंक, आमी सुवार्थ दिवंक, ओंपूंक. राहाब खंयचें राहाब तें आसा आमच्या खातीर देवान थंयच दवरलें, ताका पळोवंक देव आमकां फावो करूं दी. आनी उरलें संगतें तें आमी उडासान दवर, परत मागया, तें घेवया, बावार्थान घेवया. आनी एलियान केल्लें बरी परत मागोन तें जाता म्हणसर आमी सोडचें नाका. आनी तशेंच आमी हेर जाग्यांनी करया, करूंक आमी उक्तेंच आमी मोल बांदूंक आमी तयार जावया मोगाचें. आयजाया 66 7 आनी 8 वचन आमी पळोवया. आयजाया 66 इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 66 अध्याय 7 आनी 8 आमी पळोवया. आनी तें उतार अशें सांगता. प्रसूतपणाची दूख सुरू जावचे आदींच तिणें जल्म दिलो, येवचे आदींच ती एका भुरग्याक प्रसूत जाली. ओ देवा, आमची आशा ती जावन आसा, आमची ती आशा जावन आसा. ओके, सो कितें म्हणटा हांगा, तसली दूख येवच्या पयलेंच आमी येदोळ म्हणसर सबार ती विशयान दुखी विशयान पळयलें, तसलें एका दुखींतल्यान वचोंक. पूण देवाचें हेंय प्रॉमीस आसा देवान ताच्या परजेक करचें तें. आनी हेंच हांवें वडल सांगलें, थोड्यो स्त्रियो तांचो तो बाबार्थ, तांचें तें क्लेम, तांचें तें देवा सांगता तो एक तांचें करार तें तांचें तें इंटिमेसीन तें देवा तांणी घेतिल्लें आसात, तशें जाल्लीं आसात. तांकां कसलेंच दूख येवना. तें दूख येवच्या पयलेंच घडयेन ती बाळान जावची. पूण तेंच सगळ्यांक ताका मात जालें, म्हाका जावना, या ती चड स्ट्रेस्ड म्हण तशें चिंतूंक न्हय. खंडीत चिंतचें नाका आमी. तशें आमी चिंतूंक गेल्यार आमकां निराशा जाता, आमी मागोंक मुखार वचना. थोड्यांक तसल्या रितीन देवाचें एक योजन जावचें पळोवंक कश्ट वचून ह्या स्त्रियेक 4 वर्सांच्या की चड त्या पॉलीक म्हणल्यार त्या आवयक तिच्या पुता खातीर मागोंक बाचावी जावचे खातीर
सोम्या सरशीन पाटी आमच्या खातीर तितलीं वर्सां लागलीं. पूण थोड्यांक अशें जाता. सो मुखार हांव वाचूंक येता. असली खबर कोणें आयकल्या, असलें घटन कोणें देखलां. एकाच दिसा भितर एक देश जल्मूंक शकता, एक राष्ट्र रोखडेंच उत्पन्न जावंक शकता. तरी सियोनान प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जाताच आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो. हालेलुया. सियोनान प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जाताच आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो. आमी आदल्या आयतारा दीस सियोन म्हूण सबारपोटी म्हळ्यार सियोन जायन ताची सभा, तो जागो आमचे खातीर हें बसवणें. आमी मागया तें घेवन आमच्या काळजांत घेवन मागया. आमी ह्या वेळाचेर मात न्हय, बायबल स्टडीच्या वेळाचेर मात न्हय, आमच्या मागण्याक व्हरून या. आमच्या काळजांत तें जोगोवन दवरया. आमच्या वैयक्तीक मागण्या ती घेवन या आनी सोम्या कडेन सांगया. सोम्या हें सकट आमी आयकूंक मात्र न्हय, आमकां नीज जावच्याक आमकां पळोवंक जाय. मागूंक मात्र न्हय, आमकां बगूंक आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय. आमच्या जिवितांत सेवेंत आमकां बगूंक जाय. सभा जावन पळोवंक जाय, कुटाम जावन बगूंक जाय. कित्याक खंयच्या खातीर तुमी मागतात त्या खातीर आमी तें घेवन आमी तें मागया. सो तशें जावंक आमी मागया. ओके. हांगासर वाकेर करूंक आशेता. सड्ड लांबायक व्हरूंकय म्हाका नाका. मुखार सुन नॅक्स्ट आमी उपरांत आमी पळोवया. पूण आज कितें देव आमकां उलयलां, कितें आमकां उत्तेजन जालां, ताचे खातीर देवाक अर्घ दिते आसता आसतना आमचें थंय एक बर्डन तें देव दिवन दी, फावो करून दी. देवा कडेन सांगया. देवा आमी तें कळवून घेतलें जाल्यार आमच्यात खंयच्याय अविधेयपणा वरवीं या आमी कोणाचेर सुखी मांडले वरवीं या खंयच्याय देवाच्या सेवका विशांत आमी कितेंय उलयल्ले वरवीं देवा आमकां बक्षी. हांव देवा कडेन बक्षण ह्या संगते खातीर कितें हांवें आत्तां म्हणलें. आमी देवा कडेन बक्षणां मागया. थोडे फावटी आमी चिंती नासतना थोडे फावटी उलयता, गरज नासतना उलयता. हांव उलयलां, देवा बक्षी म्हाका, आमकां बक्षी देवा म्हूण आमी देवा कडेन सांगया. देवा आमकां साध्य कर सोम्या. तुज्या त्या योजना प्रकार, तुजे कुश प्रकार, तुज्या आत्म्याच्या त्या एका सावळी आमचेर घालचे मरिफात, तुज्या अभिशेकांत रावून आमी मुखार वयच्या मरिफात आमी दुसऱ्यांचेर प्रभाव घालूंक, दुसऱ्यांचेर ती सावळी अशें करूंक, दुसऱ्यांक सांगता तुजें मिटींग जाय अशें करूंक आमकां साध्य कर म्हणलें मागणें घेवन सोम्या मुखार आमी ह्या वेळाचेर येवया. थँक्यू जीसस. आमच्या काळजांत दर एकल्याच्या काळजांत एक मागणें आसूं ह्या वेळाचेर. हालेलुया. मोगला सोम्या तुजे मुखार आमी आसां देवा. तूं जाणाय आमच्या काळजांत कितें सकट गुंवतें आसा, आमच्या मतीन कितें पुरो गुंवतें आसा. आनी हें सांगता आसतना, हें सकट ध्यान करता आसतना आनी ही स्टडी काडटा आसतना कितें सगळें म्हज्या काळजांत आसा, आमच्या समेस्ताच्या काळजांत आसा. ह्या शहरांत एक व्हड काम तुजें जाय जंय, आमच्या समेत एक काम जाय जंय आनी आमच्याच कुटुंबा विशांत, आमच्याच भुरग्यां विशांत, आमच्याच कुटुंबांतल्या हेरां सांद्या विशांत आमचें थंय कितें तें आमच्या काळजांत कितें आसा तें तूं जाणाय सोम्या. बापा एक व्हड काम तूं कर आमच्या मदें घात, आमच्या जिवितांत आनी आमच्या सभेंत आनी आमच्या कुटुंबांनी हर एकल्याच्या कुटुंबांनी. बापा हांगासर रडचीं कुटुंबां आसात, रडच्यो आवयो आसात. बापा आमच्या इवन आमच्या ह्या स्टडींत हांगासर ह्या उपरांत आयकतलीं आसात. सबार आवयो, सबार बापूय बापा दुखान गळोवंक तांच्या भुरग्यां खातीर वाट चुकून गेल्ल्या, तुजे तावन पयस गेल्ल्या तांच्या भुरग्यां खातीर रडचीं आसा. बापा तूं पळय थंयसर एक काम तूं कर बापा, एक काम तूं कर बापा, एक वर्तें काम जावं दी बापा, वर्तें काम जावं दी. कितें पुरो बसवणें हांगासर आसात गे त्यो पळोवंक आमकां साध्य कर, नीज जावचें पळोवंक आमकां साध्य कर. प्रस्तुतपणाच्या मागण्यांत आमकां चड आनी चड वचोंक साध्य कर सोम्या. बापा अप्रूप केदाळे तसले एक अनुभवांत वचोंक मात्र न्ही बगार आमचे मागणे हर एक फावटी कितें पुणी आसा करून दी देवा, आसा करून दी देवा. प्रस्तुत जावंक, कार्यरुपाक येवंक, अस्तित्वाक येवंक साध्य जावचें तसलें मागणें आमकां तूं दी. आमी मागता आसतना तूं आयक सोम्या. तुजे मुखार आमचीं आयदनां तीं बळोवन दिता न्ही तीं वंतून आमकां जाप दी सोम्या. आशिर्वाद कर ह्या शहराक, तूं आशिर्वाद कर ह्या शहरांत आसलेल्या कोंकणी समाजाचेर तुजे आशिर्वाद घाल, काकूळट कर सोम्या. बापा आमचें एक दायज तें जावन दी, आमचें एक भाग तें जावन दी. सबारांक तुज्या रासांत हाडूंक बापा, तांकां तुजें शीस करूंक, तुज्या वाठांनी चलचें बरी करूंक बापा. सबारांचेर प्रभाव घालूंक आमकां साध्य कर बापा.
आमच्या प्रदेशांनी आमच्या वाठारांनी आमच्या परिसरांत आमी खंयच्या खंयच्या जाग्यांक येदोळ गेले हांव आनी मुखार खंयचे जाग्यांक आमी वसोंक आसा मागणें करूंक बापा आमकां साध्य कर आमचे वयर तुजें तें एक उक्तें अंतरळ आमकां तूं दी सोम्या ओपन हेवन्स आमकां तूं दी सोम्या तुज्या कुरपेचो शिवर वच्चो पळोवंक आमकां साध्य जायचें तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर सोम्या येदोळ म्हणसर पळयनातल्यो तसले आत्मीक संगती आनी आत्मीक ब्रेक थ्रूस सफलता आमकां मेळोवंक तूं साध्य कर बापा मागणें करतल्या तुज्या भुरग्यांक हांगासर साबार जाणां आसात बापा थोडोसो वेळ मागण्यांत करता तांच्या मागण्यांत एक नवें डायमेन्शन तूं एक आशिर्वादाचें तें एक उगडापणाचें प्रवादनाचें तसलें एक दर्शनां पळोवचें तसलें एक डायमेन्शन तूं ऍड कर तूं कुडसी बापा आमच्या समेस्तांच्या मागण्याक सभेच्या मागण्याक विशेष रितीन तूं सलय आशिर्वाद कर ते एक जल्म दिवंक साध्य जावचें आमकां तूं साध्य कर म्हूण हांव मागता बापा आमकां हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादान तूं धाड तुज्या समाधानान तूं धाड तुजो अभिशेक घेवन तूं धाड आनी आमकां तुका केदळा आमची गरज आसा गी सोम्या केदळा आमी तुका मेळोवंक साध्य जायशी कृपा तूं दी आमकां उठोवंक साध्य कर आमकां मागोवंक तूं साध्य कर केदळा तूं सांगताय खंयच्या संगती खातीर मे वी बी फावंड फेथफूल लॉर्ड that you may count us worthy आमी योग्य आयदनां जावन तुका मेळोवंक तुवें सोदता आसतना आमकां तूं साध्य कर बापा आमचे कडेन तुवें विचारली आर यू अवेलेबल टू बी यूज्ड बाय गॉड देवान उपयोग करूंक तूं तयार आसाय गी कबलात आसा गी तुजी तूं रेडी आसाय गी म्हूण सांगो बापा आमकां साध्य कर वय म्हूण सांगो कोणी तुका तुवें सोदता आसतना मेळोवंक तुवें जागयतना उठोवंक तुवें धाडटा आसतना वसोंक तुवें दिवंक सांगता आसतना दिवंक तूं कितें करूंक सांगताय तें करूंक सोम्या आनी प्रत्येक जावन ह्या मिसाळाच्या म्हयन्यांत वर्तें काम आमचें थंय आनी आमच्या मुखांत तूं कर म्हूण आमी मागता एका नव्या हायटाक नव्या एका उंचल्या पावंडाक आमकां तूं चलय आमकां तूं व्हरून वच सोम्या हर एकल्याक आमकां ह्या उतरा खातीर तुका अर्घ दिता डचशीट्सा खातीर तुका अर्घ दिता ताचेरी आनी ताच्या सेवेचेरी तुजें आशिर्वाद तूं घाल सोम्या आनी ताका वर्त्या रितीन उपयोग कर देवा आनी तातूंत आमी कितें शिकलां गे तें आमच्या जिवितांत पळोवंक आमकां तूं साध्य कर तें वृद्धी कर आमच्या जिवितांत आमची सेवेची गड तूं विस्ताराय आमच्या काळजाची तुजे तावन घेवची ती गड तूं विस्ताराय सोम्या चड आनी चड घेवच्याक आमकां साध्य जायशें आनी तें घेतिल्लें भितरल्या मनशांत आमी घेतिल्लें तें भायर थंवोंक दी आनी आमचे इन्फ्लुएन्स प्रभाव दुसऱ्यांचेरी आमच्या प्रदेशांचेर आनी लोकांचेरी तें चड जावं दी म्हूण हांव मागता तुका जावं दी महिमा आमच्या जिवितांत मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान उंचल्या नांवान आमच्या मागण्याक जाप दिवच्या नांवान साध्य करच्या त्या नांवान आमेन आमेन आमेन